I don't want to comment on the SP's transfer. I have read in the paper that the SP was suddenly transferred. This SP, according to me, during the course of her reign, also had become very saffron. It is not that this SP was unbiased. We have seen the other side of this SP. He G SP transfer जाल्या, ही बी बरे मुखेलमंत्र्याक मस्का पॉलिसी मारताली, हें आमी पळयलेलें आहा. ताजेर आमी चड उलोवपाक सोदना. तो ट्रान्सफर तांचे डिपार्टमेंटल मॅटर. ते कोणूय पुलीस येवं, कोण पुलीस येवं नाका, आमकां ते डिफरन्स पडना. हांव कांय मडको घेना आनी हांव हे पुलिसेक भिना. क्लियर आहा, कळ्ळें तुका न्ही? पूण पुलीस ट्रान्सफर ओव्हरनायट, जे कोण चड मस्का मारूंक वतात तांकां ओव्हरनायट ट्रान्सफर जावप आनी शॉक मदींच येवप, हें प्रमोद सावंताचे कार्यकाळान संवय जावपाक जाय. आमी प्रमोद सावंताक सपोर्ट केल्यार आमकां रातयांच काडिल्लें. तें व्हडलें कांय न्ही, अशेंच जावपाचें आहा. कोणाची गॅरंटी ना. नाजाल्यार विचार दिगंबर कामती कितें आहा काय म्हणून. 2 वर्सां कितें जालें, कोणाकूच विचार. कोणाक खबर आहा काय म्हणून कितें जावपाचें आहा तें? कोणाक खबर ना कितें जावपाचें आहा तें. कोणाकूच खबर ना. सगळे देव करतात, कित्याक कोणाक फाल्यांची गॅरंटी ना. ह्या गोंयच्या ह्या ह्या दिसांनी गोंयांत एक नवें दुयेंस आयलां की फाल्यां कितें जातलें हें कोणाक खबर ना. खरें, कोणाक खबर नासता तरी तें, पूण आतां जाल्यार कोणाकूच खबर ना. आनी हे पुलिसांक बी जाता म्हणटा तें, हें नवो पुलीस जो आयला, ताणें तो बरो बरें काम करचें, अंडर प्रेशर करचें न्ही, इतलें आमचें ताजें एक्सपेक्टेशन.